प्रेज द लॉर्ड. मुझे नाव क्लिटस हांव पालिमोर्तान आयला. हांवें देवाचे उतार सांगते आसा. देवाचे उतार जावन आसा ते हर एक दीस नवें जिवें आनी क्रियात्मक आनी ते खरें जावन आसा म्हण सांगून ते म्हाका हांगासर आयल्या उपरांत म्हजे जिणेंत म्हाका भोगला. हांवें ही म्हजी पयली न्हय, ही म्हजी चवथी रितीर जावन आसा, वस्ती रितीर. आनी ह्या रितीन ती म्हाका म्हजे जेजून म्हाका पवित्र आत्म्याद्वारे हांगा भावाद्वारे पवित्र आत्म्या मुखांतर म्हाका मस्त शिकोवन दिला. देखून हांव म्हजे जेजूक अर्गां दितां. पयल्यान पयलें म्हाका हांगा ब्रदर विजय शिकोवन दिवन आसलो. पवित्र आत्मो ब्रदर विजय मुखांतर उलयतालो आनी ब्रदर विजय मुखांतर म्हाका एक सांगून दिल्लें जावन आसा. हांव सांगली उतरां तूं चीत दिवन आयक म्हूण सांगून ते पयले दुसरे दीस सोमारा दिसा फस्ट शिकोवन म्हाका आयकलें जावन आसा. देखून हांव अर्गां दितां आनी म्हाका आनीक वर्ते रितीन ते चीत दिवन आयकूंक ते उतार कुमक दिवंक जाली. आनी ताजी दुसरी शिकोवन ब्रदर रिक्सनाची जावन आसली आनी तिणी ब्रदर रिक्सना मुखांतर पवित्र आत्मो उलयलो. आनी त्या पटी म्हाका एक उतार पयलें आयकलां तें, पूण ह्या पटी म्हाका कितें कितें एक सर्त एक ताजें एक एफेक्ट जालें. आमी मागते आसतना आमचो बाप वयरताना आमचे वयर दिश्ट घालते आसा म्हूण सांगून तें हांवें पयलें आयकलां. पूण ह्या पटी म्हाका इल्लें ताजे वयर आनीक मस्त एक ताजे वयर कितें एक एफेक्ट जाल्ले बरें जाल्लें. म्हाका तें हायलायट बरें म्हजे जिणेंत आयलें. देखून हांव म्हजे जेजूक अर्गां दितां. आनी हांगा मुखांतर हाजे पयलें म्हाका देव कोण खंयसर बिडार करता, बाप पूत पवित्र आत्म्या विशयान म्हाका शिकोवन मेळ्ळी जावन आसा आनी देवसरा विशयान ती शिकोवन मेळ्ळी जावन आसा. आनी कालच्या दिसा पवित्र आत्मो ब्रदर विक्रमा मुखांतर उलयल्लो. तेदळ ब्रदर विक्रमान एक मुखांतर उलयता आसतना म्हाका एक सडनली इमॅजिनरी आयलें की हांव पयलें बाप पूत पवित्र आत्मा सांगल्यार कसलें इमॅजीन म्हजें दोन आसलो म्हूण सांगून म्हजे मोतयेंत आयलें. आनी देवसरा विशयांत हांवें आयकूंक वतना देवसरा विशयांत हांव चिंतलो की पयलें की देवसर म्हणल्यार मस्त पाप, ताका मस्त सतोवन आसा त्या संवसारांत. आनी आमी पयलें फिल्मांत पळयल्यार एक सून आसतली, त्या सुनेक मावी कश्ट दितालो, गोवी कश्ट दितालो आनी सासूमाई कश्ट दिताली. हांव चिंतून आसलो की देवसर म्हळ्यार तशेंच पाप ताका मस्त कश्ट दितात म्हूण. तो जेजू भुकेन आसलो, ताणें विचारलें तूं उंडक आताय गे सावन उंडक खा म्हूण सांगून जेजून सांगलें ना उंड्या उरी मात मनीस जियेना म्हूण सांग. ताजे उपरांत दोंगरा वयर आपणून गेलो, हांगातून उडी मार, तुका बायबलान बरयलां न्ही देव तुका राखतलो म्हूण सांगून थोडे सांगलें देवाचेर तूं पातें ताजे वयर खंयचेंय करिनाका म्हूण सांगून डावट करिनाका म्हूण सांगून. ताजे उपरांत परतेन ताणें सांगलें की तूं म्हजे नमस्कार कर. हांव चिंतलो की तें देवसर म्हळ्यार मस्त पापस म्हूण चिंतलो. पूण हांगा आयल्या उपरांत म्हाका खरी देवसराची म्हाका पिक्चर ताजें सोडून दवरलें बरें दिसलें. आनी देवसराची शिकोवन दितना पवित्र आत्म्यान फादर जेरी मुखांतर एक उतार सांगलें आनी ब्रदर एंड्रूनी तें एक परतेन सांगलें, हायलायट केल्लें तें म्हाका मस्त काळजांत एक रिगलें. तें देवसर खंय बिडार करता म्हूण सांगून पवित्र आत्म्यान सांगलें फादर जेरी मुखांतर खंयसर देव वस्ती करिना थंयसर देवसर वस्ती करता. एक सिंपल सेंटेन्स सांगलें बरें जालें म्हाका. तें म्हाका मस्त मतीन लागलें, म्हाका मस्त रिगलें, म्हाका खुशी जाली आयकून. आनी बाप पूत पवित्र आत्मा सांगल्यार पयलें म्हाका मस्त दुसरें ती इमॅजिनरी लायन आसलें म्हजें. पयलें आमी ल्हान आसतना जावं ती आमकां शिकयतना जावं ती बाप पूत बाप सांगल्यार एक दवो केस लंब केस आनी दवो खाड घाल माथार असो एक बाप. आनी पूत आमी पळयला आमच्या कुर्सांनी कुरीस कितलो व्हड आसा तितलो व्हड ताजे पॅक्स आसात. कुरीस ल्हान आसल्यार 6 पॅक आसतात, कुरीस व्हड जाल्यार 10 पॅक्स आमचेर येतात. मागीर बायसेप्स पर आसलो गट्ट बळादीक म्हूण तशें इमॅजीन आसलें. आनी पवित्र आत्मा सांगल्यार हांव सत्य पारवो सांग दवो पारवो खंय गेल्यार पवित्र आत्मा म्हूण पात येतालो. तितल्या आस्कत एक भावार्थांत आसलें, भावार्थांत नातलो म्हाका. देखून हांगा आयल्या उपरांत म्हाका हर एक दीस चवथी रितीर जाल्यार म्हाका हर एक पटी येतना म्हाका पवित्र आत्म्या विशयान बाप पूत पवित्र आत्म्या विशयान जावं दी म्हाका नवें कळीत जाला. आनी पवित्र आत्म्यान म्हाका एक असली उमेद भरल्या की आनीक कितें चड आयका जाय म्हूण सांगून मागीर थिंक मंगळारा दिसता दिसता हे आराधन करतना फादर जेरीन सांगलें आराधन करतना कोणाक की कांय म्हणे अर्घन दिवंक अर्घन दी आनी काकुळट मागूंक आसल्यार काकुळट माग सावन म्हाका एक भोगलें की हांवें जेजूक समर्पीत जाय म्हणून म्हाका गोतूना खंयच्या रितीर म्हूण सांगून कितें सांगल्यार हांव हाजे की पयलें खंयच्या की इनवॉल्वमेंट जावन नासलो हांव तितलें गायन करचें जावं दी हांव तितलें म्हाका वॉयस तितलें बरें ना म्हूण सांगून हांव वचूंक ना स्टेजीर. हांव एक पटी
कुमगाराच्या टायमार मात्र एक पटी हांव आलतारी वचून हांवें एक कंतर गायल्लें जावन आसा, आत्म्या मुज्या तूं अधीर जायनाका म्हणून जावन. ताजे उपरांत तेय सांगताले म्हाका मस्त क्रिटिसायज आयिल्ले जावन आसा, हाका सामा मायकाचे लागीं वचून सांगता, आवाज व्हड. ताजे उपरांत म्हाका हांव वयरूच वचून हांव हे स्टेजीक खंयी वचून सिंगींग करूंक. तशें म्हाका सिंगिंगाच्या हातून गोत्तू ना म्हाका खंयचे रितीन जेजूची सेवा करी जाय म्हणून. मागीर हांगा वाचूंक वयर येवन पाद्रपण त्या दीस सांगलें कोण आसल्यार वयर येवन सांगा म्हणून. म्हाका थोडे फाटी ऑलमोस्ट मेळटात, पण तडी एक वाचपाचे ते तडे अप्रुपांत एक फाटी येवचे ते काडटाना इल्लें कलबूल जाता हांव. तशें चिंतून हांव वयर येवंक भियोवन आसलो. तशें हांव नेना खंयच्या रितीन हांवें जेजूची सेवा करी जाय म्हणून. देखून हांवें त्या दीस उक्तेन हातून आराधनाच्या टायमार हांवें जेजू कडेन मागिल्लें की सोम्या तूं म्हाका दाखोवन दी म्हणून, हांवें काल करचें म्हणून. आनी ताजे दुसरे दिसा पवित्र आत्मो ब्रदर एंड्रू मुखांतर उलयलो आनी म्हाका एक शब्द मेळ्ळो तातूंत. 1 John chapter 3 verses 22, 23, 24. ताचे उपदेश पाळून ताका मानवता तसलें आमी करता जाल्ल्यान जे कितें आमी मागता तें ताचे तावन आमकां मेळटलें. ताच्या पुता जेजू क्रिस्ताक आमी सत म्हणून ताणें फर्मयलां त्या प्रकार एकामेकाचो मोग करी जाय, हो ताचो उपदेश. ताचे उपदेश पाळटले सकट ताचे थंय जियेतात आनी तो तांचे थंय जियेता. ताणें आमकां दिलां त्या पवित्र आत्म्याच्या देण्या वरवीं देव आमचे थंय जियेता म्हणून आमी जाणा. हातून म्हाका एक वाक्य तो ताणें आमकां दिला त्या पवित्र आत्म्याच्या देण्या वरवीं तो जेजू क्रिस्त बाप आमकां देणें दिता म्हणून सांगून म्हाका एक खात्री जाली. देखून हांव म्हजे जेजूक अर्घ दिता. वय आमी आराधन करचो देव तोच जावन आसा. केदार अब्रामाक कळीत केलो, अब्रामाक फर्मयलो देवूच जावन आसा, आमी आराधन करचो. वय तो मोइजेचो वेसलो बाप जावन आसा, आमी आराधन करचो. वय झुजेक तो थिरासने सांबाळलेलो तोच बाप जावन आसा, आमी आराधन करचो. दानियेलाक शिवाच्या धोलीतान राखलो तोच बाप आमी आराधन करचो जावन आसा. शद्रक मेशक अभिज्ञ थंय तो उज्यांत आसतना ताका राखलो तोच बाप आमी आराधन करचो जावन आसा. आनी जेजून मागल्ले अब्बा बापा म्हणून तोच बाप आमकां आमचे सवय आसा, आमकां तो राखतालो. वय म्हाकाय तो खंयच्या जाल्यार खंयच्या रितीन ताका खंयची खुशी आसा त्या रितीन तो म्हाका ताजे काळस जावन एक घेतलो म्हणून फाती येता. कित्याक देवाच्या उतार सांगता तुम कितेंय मागल्यार जेजूच्या कितेंय मागल्यार तें मेळटा म्हणून सांगून. आनी म्हाका परतून एक इल्लें हायलायट जालें तें मागीर करतना की मुरी एलिझाबेथीक भेटूंक गेली आनी मुरयेक पळयता आसतना तिणें एक गायन एक कावन एक सांगलें जालें. हांवें तितलें तवळ की एलिझाबेथीन खंयचेय तिणें गायनाची प्रॅक्टीस जावन ती खंयचें आसलें आमकां दिसना, खंय कोणेंय शिकोवन दिलें करूं ना. तिजें तें पवित्र आत्मा आसलो देखून ती मुरयेक पळयता ताजें तें एक पवित्र आत्मा आसा म्हणून ती एक गायन केलें स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजे कुशीचें फळ म्हणून. तशें मुरयेनी जशें तिच्या ते पवित्र आत्मा आसलें देखून तिणें एक मुरयेचें कावण तें व्हडलें कावण आसलें. तशें हांवें जेजू कडेन सांगलें सोम्या तुका सकट साध्य आसा, पवित्र आत्मा तूं म्हाका धाड, म्हाका देणी आनी बर. हांव नेना खंयच्या रितीन हांवें तुजी सेवा करी जाय म्हणून, पूण म्हज्या काळजाचे अत्रेक तूं जाणाय. आनी हांव खंडीत जाणा म्हजो जेजू ताका फावो जाल्ले एक दीस म्हाका काळजान परिवर्तीत करतलो म्हणून हांव खंडीत जाणा. देखून हांव म्हज्या जेजूक हांव काळजांतल्यान अर्घ दितां. थँक्यू जिजस, प्रेज टू जिजस, प्रेज द लॉर्ड.